करता बापा सगळ्या मोजा काळसान महिमा हांव देता तुका सगळ्या मोजा मोनान आराधन करता बापा सगळ्या मोजा काळजान महिमा देता तुका सगळ्या मोजा मोनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सगळ्यांच्या बापाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो सगळ्यांच्या बापाची स्तुती गायतलो आराधन करता जेजू सगळ्या मोजा मोगान अर्घा हांव देता तुका सगळ्या मोजा आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या मोजा मोगान अर्घा हांव देता तुका सगळ्या मोजा आत्म्यान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो जेजूच्या नावाची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो येशूच्या नावाची स्तुती गायतलो आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोजा सस्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोजा दानान आराधन करता आत्म्या सगळ्या मोजा सस्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोजा दानान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो Alleluia, Alleluia, Alleluia.
जेजू जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. देखून जेजून म्हळें हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणून. आस्कोऱ्यांचो जेजू वळखल्या घडयेतावन तो जिविताचो उजवाड आमी जोडला. त्या दैवीक उजवाडांत आमी जियेवन आसां, चलोवन आसां. त्या उजवाडाक आमी साक्ष जावन बऱ्यो करण्यो आदारून आसा. तुका म्हाका आमकां मेळिल्लो तो उजवाड हर एकल्याक मेळोंक जाय. काळोखांत आसलेल्या हर एकल्यान ह्या उजवाडा सरशी येवंक जाय. देखून उलो दिला न्ही, उठ आनी परत जळीत जा, तुजो उजवाड आयला म्हणून. जेन्ना देवाचे उतार काळोखांत आसलेल्यांक प्राप्त जाता, तांकां उजवाडाक येवची वाट उक्ती जाता. देखून आज प्रत्येक तरान आमी मागया, काळोखांत आसलेल्यांक बेगीन उजवाडाक येवंक देव फावो करून दी म्हणून. काळोखाच्या कामांक तांणी पाट करूंक आनी उजवाडाची झुजां कवचां न्हेसूंक आज देवान दिल्लें तें रक्षा कवच तांणी आपणावंक देव तांकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागता आसतना आमी हर एकल्यांनी तें रक्षा कवच येदोळ न्हेसूंक ना, तर आज आमी तें न्हेसा जाय. देवाच्या उतरा मुखान तें सत जाणां जायचे आनी तें सत जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो कमर बांद. देवान आपल्या पुतान जेजू मुखान दाखयली ती नीत जायचे तुजे म्हजे आमचें हृदय कवच. मातणी देवाचें उतार आयकून आमी भावार्थ जोडला. भावार्थ जेजू विशयांत आयकून जेजूचेर देखून तो भावार्थ जायचे आमच्या हातांत एक डाल. तो भावार्थ आमचो घट आसतना दुस्मनाचे ह्या सैतानाचे उजाबाले आमकां कितेंच कांयच करूंक शकनात. महात्रणी ती शांती तें समाधान आमी जोडलां तर जेजू तें त्या जेजून आमचें तें हर एकल्या तें येवन बिडार करता आसतना आमकां लाभलें तें समाधान हर एकल्याक लाभ जाय म्हणलें एक बरें मौन आमचें तें आसा. महात्रणी पवित्र आत्मा दिता ती तलवार म्हणजे देवाचें उतार आमच्या हर एकल्याच्या हातांत एक हातेर जावन सर ताचे वायट त्या देवाच्या उतरा मुखांतरच आमी नाश करून उडयचे आनी प्रत्येक तरान आमी आमच्या आत्म्याची बचाव पयलें जोडून घेवचे. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याची बचाव जावं दी आमचे शिरस्त्राण म्हणटा देवाचे उतार. समाधानाचे सुवार्थ परगट करची उर्बा जावं दी तुमच्या पांयांचे मोचे म्हणटा देवाचे उतार. हें केदाळ साध्य जाता उजवाडार रुपा जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार केल्ल्या वेळार. देखून त्या जेजूक सदां काळ आमचे सवें रावूंक आमकां सांगात दिवंक आमकां त्या उजवाडान चलोवंक मातणी काळोखाक पाटकन काळोखाच्या कामाक पाटकन सदांच उजवाडाची झुजां कवचां न्हेसून सर वायटाचें जैत जडूंक आमकां बोळ दिवंक त्या जेजूक आमचें तें येवन आमच्या काळजांनी बिडार करूंक ह्या घडी आमी स्वागत करया आनी गावया. ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ
ತೋರಲು ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಕೂಡಿ ಬಾಳಲು ದಯೆ ತೋರ ಬಾರಯ್ಯ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರಲು ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಕೂಡಿ ಬಾಳಲು ದಯೆ ತೋರ ಬಾರಯ್ಯ ಇದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಲು ಮುಕ್ತಿಯ ತೋರಲು ಜ್ಞಾನವ ತುಂಬಲು ಜೊತೆಯಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಲು ಮುಕ್ತಿಯ ತೋರಲು ಜ್ಞಾನವ ತುಂಬಲು ಜೊತೆಯಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಲು ಸೇವೆಯ ಮಾಡಲು ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನರನಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡಲು ಸೇವೆಯ ಮಾಡಲು ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನರನಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರಲು ಪರಲೋಕ ಸೇರಲು ಪಾಪವ ಗೆಲ್ಲಲು ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಯ್ಯ ಶುಭವಾರ್ತೆ ಸಾರಲು ಪರಲೋಕ ಸೇರಲು ಪಾಪವ ಗೆಲ್ಲಲು ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಸಾಂತ್ವನ ನೀಡಲು ನೀತಿಯ ತೋರಲು ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಲು ವರವಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಸಾಂತ್ವನ ನೀಡಲು ನೀತಿಯ ತೋರಲು ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಲು ವರವಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ ಇಳಿದು ಬಾರಯ್ಯ ಓ ನನ್ನ యేసయ్య ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರಯ್ಯ तुमचो उजवाड लोकां मुखार परस जळून दी तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गीच्या बापाक महिमान जावं दी म्हणटा देवाचे उतार देखून आज चड आनी चड बरीं कामां कर बऱ्यो करण्यो आदारून आमी देवाक महिमा दिवंक जाय आनी केदाळ आमी देवाक महिमा दिवंक जाता
आमकां आमी कालतें केल्ल्या वेळार चडान चड देवाची वडवीक उलयल्ल्या वेळार ताका आमी उंच उबारलेल्या वेळार ताचेर आमचो भावार्थ बरोवचो पतीन विश्वास दवरलेल्या वेळार वय ताका आमी परगट केल्ल्या वेळार ताका खरेंच आमी वळखून तो एकलोच आमचो सुमी सोडवणदार म्हणून त्या उजवाडाक आमी साक्ष दिल्ल्या वेळार महात्र्यानी आज आमी आयकलें देवाचें उतर मुखेल्ल्यान सवय तुमचो उंडो वांटून घेयात गरदार नतलेल्यांक बिडार दियात विणग्यांक पांघरूंक दियात तुमचो संबंद साणी नाकात म्हणून त्या दळा वयसर तुमचे गाय गुण जातले मात्र न्ही तुमची मुखामळां परत जळटली तुमचे नितीवंतपण तुमच्या मुखल्यान वता आसतना देवाची महिमा तुमचेर दिसून येतली येदोळ पर्यंत जायनातली सर कामां जातली पाट पडलेली ती भूमी परत फळादीक जातली सुरू केल्लीं कामां अर्द्यार रावल्यांत ती संपूर्ण जातली देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो मात्र न्ही देवाक दिवचो स्थान मान साबत असो दीस आमी खरेंच देवाक मानवाच्या रितीन पाळता तर आमचो संतोष तो दोट्टो करतलो म्हणटा देवाचे उतर हें सकट केवळ पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आपणायल्यार पावना जेजू तें जिवीत तुका राखोन आसा ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं रक्ताच्या वारोवण्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत ताणें झोड दिला जिवन जाल्लो जेजू तुजे समें आसा जाल्यार तेंचो जिवीत तुवें जोडटलोय मात्र न्ही उर्बेस्त जावन तुजें तें तरणाटपण दिसून येतलें सुटसुटीत तूं जातलोय हर एका कामान तूं सफळ जातलोय मात्र न्ही पवित्रात्म्याचें देणें आपणावन धैर्यान ते जेजूक तूं साक्ष दितलोय हें सकट साध्य केदाळ काळो कोतावन संपूर्ण तरान तूं उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार देखून आज कितें काळोखाचें कितेंय उरलां तर ह्या संवसाराक सरी जाल्लें आज तुवें आनी हांवें आमी सणूक आसा हर एक पथकाची ताळणी वडणी आशा पथकाच्यो समयो आमी सणूक आसात जेजू मुखार आमी अस्कत म्हणून वळखून ताजे सशें आयिल्ल्या वेळार तो तुका आनी म्हाका आमकां बळवंत करता ह्या संवसारांत आमची खंय बेजाराय त्या वरवीं आमी खंय ते बेजारान निराश जावन जियेल्ल्या तर जेजू ते आयिल्ल्या वरवीं तो आमकां संतोश भरीत करता सर आमचें दूख ही आमची पिडा शिडा आमचें कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार तो खाण उडयता सैतानाच्यो खंयच्योच कुतांत्र्यो ह्या ताज्यो वडण्यो ताळण्यो आमकां कितेंच करूंक शकच्यो नात कित्याक कसलोच काळो ह्या उजवाडाचेर जैत व्हरूंक शकचो ना म्हणटा देवाचें उतर देखून तसो उजवाड बापा तें आसलो तो जेजू तें आसलो तो पवित्र आत्मा तें आसलो तो उजवाड देवाच्या उतरां मारी पात तुका आनी म्हाका आमकां आज संपूर्ण तरान त्या दैवीक उजवाडाची वळख जाल्या मात्र न्ही तो उजवाड कसो जोडचो कोणा तें तो जोडचो म्हणल्यार आमकां कळीत जाला देखून त्याच
उजवाडांत सदांच आसूंक रावूंक जियोंक ती उजवाडाची कामां करन देवाक महिमा दिवंक त्या उजवाडाक आमचे थंय मनांत काळजान कुडींत आत्म्यान जोडूंक स्वागत करी आनी गावया. बारो प्रीतिय तोरो शांतिय तारो रक्षिसा बारो ये सैया बारो प्रीतिय तोरो शांतिय तारो रक्षिसा बारो ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ ನನ್ನ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಅಡಗಿದ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿದ ನನ್ನ ಪಾಪದ ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಅಡಗಿದ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಬಾರಯ್ಯ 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 ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ ಬಲಹೀನ ನನ್ನ ಬಲಪಡಿಸಬಾರಯ್ಯ ಮನಸ್ಸಿನ ನೋವನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಬಾರಯ್ಯ ಬಲಹೀನ ನನ್ನ ಬಲಪಡಿಸಬಾರಯ್ಯ ಮನಸ್ಸಿನ ನೋವನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಬಾರಯ್ಯ ಪ್ರೀತಿಸಬಾರಯ್ಯ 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 ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ ದುಃಖವ ಸಹಿಸಲು ಕೃಪೆ ನೀಡಬಾರಯ್ಯ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ದುಃಖವ ಸಹಿಸಲು ಕೃಪೆ ನೀಡಬಾರಯ್ಯ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಲು ಬಲವಾಗಿ ಬಾರಯ್ಯ ಕಾಪಾಡಬಾರಯ್ಯ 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 ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ ಏಸಯ್ಯ ಬಾರೋ
ಶೋಧನೆ ಬಲೆಯಿಂದ ಬಿಡಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ದಹಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಶೋಧನೆ ಬಲೆಯಿಂದ ಬಿಡಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ದಹಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಜಯಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಜಯಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಜಯಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ ಜಯಿಸಲು ಬಾರಯ್ಯ యేసయ్య ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ యేసయ్య ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ యేసయ్య ಬಾರೋ ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರೋ ಶಾಂತಿಯ ತಾರೋ ರಕ್ಷಿಸಬಾರೋ सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया अर्द घंटा आज आमी मागोवंक वेता आमच्या खासगी इराद्यां खातीर आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आमच्या इराद्यां खातीर दैवी कुटुंबाच्या सहसान्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणा खातीर येदोळ घाल्ल्या सर विनवण्याच्या सर त्या तेसावां खातीर आनी प्रत्येक तरान स्वार्था परगट जावचे खातीर जेजूक वळखनातलेल्यांनी बेगीनच जेजूक वळखून उजवाडांत येवच्या खातीर आनी ह्या जाग्यार आनी चड आनी चड देवाक महिमा जावचे खातीर सत जरान परगट जावन बऱ्या करण्या मारिपा देवाक महिमा जावचे खातीर आनी देव कितें खुशी व्हरता हांगासर ताच्या उतरा मुखांत कितें जावंक आसा जायजें तें सगळें बेगीनच जारी जावचे खातीर हांगा आसलेल्या खातीर मात्र न्ही आसतना हें आराधन कोण पळयतात तातूंत तूं भागीदार जातात उपरांत तांकां सगळ्यांक तांच्या हर एका गरजांत देवाचो आदार आनी आशिर्वाद लाभच्या खातीर आमी मागोवंक वेता आज आमी आयकलें देवाचें उतर उजवाडाची झुजांक वचचें आसा म्हणून काळोखाच्या कामाक फाट करा म्हणून हांगा आसलेल्या तुमकां ह्या म्हाका आयकतल्या कोणाक भोगता की आनी काळोखाची कामां तुमचे थंय आसात आनी संपूर्ण उजवाडाक येवंक जायत्यो अडखळ्यो आसात जावं संवसाराची इश्टगात वायट संवयो ह्या दुबाव ह्या आनी कितें पत्की सैंब ओडण्यो आशा तळण्यो तुका काळोखाक ओडटात म्हूण कोणाक भोगतात तर ह्या घडये तुका संपूर्ण तरान त्या काळोखांतल्यान तुवें संपूर्ण तरान वय भायर येजय म्हणून आनी ह्या फुडां त्या उजवाडाक साक जायचे म्हणून कोणाक भोगता ती उबी रावात ह्या घडये तुमच्या खातीर प्रत्येक तरान तो दैवीक उजवाड तुमचे थंय परसळूंक कशें सिनाय पर्वतार सरस्परा लागीं उलयल्ल्या वरवीं मैजेचें मुखामळ परजळटलें तेन्ना न्ही तुमची नदर ताचेर दवरात तुमची मुखामळां परजळटलीं म्हूण देवाचें उतार आमकां उलो दिता देखून ह्या घडये संपूर्ण तरान ह्या घडयेंत आज तावन उजवाडाची जिवीत जिवंक काळोखाक संपूर्ण तरान पाठ करूंक काळोखाच्या खामाक पाठ करूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात उजवाड जावन असो बाप उजवाड जावन असो जेजू उजवाड जावन असो पवित्र आत्मो तसो उजवाड आमकां लाभता देवाच्या उतरां मुखांत ह्या घडये उबे रावन आसल्या आनी कोणाचो उडास कान तुमी ह्या घडये मागतात काळोखांत आसलेल्या पासत तांचेर आनी आमचेर सर्वांचेर ह्या घडयेंत तो उजवाड परजळून मात्र न्ही ह्या फुडें केदेंगच त्या काळोखाक आमी फाटीं वसान अशें त्या सर काळोखाच्या कामाक पाठ करूंक तसो सगळींचो बाप ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां उबे उरल्या हर एकल्याक आनी कोणा खातीर तुमी मागतात तांकां सगळ्यांक ताजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी गावया जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक दाविदाच्या पोटा म्हजे बेर मत जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक देवाचें उतर आयकून आनी की चड आनी चड वय स्वताची जन्माय जोडून कोण खुशी व्हरतात भावार्थान घट जावंक कोण खुशी व्हरतात सोम्याची सेवा करूंक कोण खुशी व्हरतात
आनी की चड आनी चड धैर्यान सताक साक्ष जावंक कोण कशे व्हरतात कसलेंच भेंपेरान नासतना वय जेजूस स्वामी सोडवणदार म्हणून हर एकल्याक वय वचून सांगूंक कोण कशे व्हरतात तांकां धैर्य बळ मात्र न्ही विशेष आशिर्वाद पवित्र आत्म्याची सकत तुमच्या देवोन दी म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागोंक येता कोणाक वय भावार्थ तुमचो वाडा जाय सडा जाय ह्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुमच्या थंय वाडा जाय सडा जाय जेजूक साक्ष जावंक तुमकां धैर्य बळ लाभा जाय आनी चड आनी चड उंच वाडाची कामां करूंक तुका कृपा लाभा जाय म्हणून कोण कशी व्हरतात ह्या घडी उबे रावात सर्गींच्या बापा ही सर भुरगीं वय तुज्या सेवे खातीर तांकां समर्पूंक ती तयार आसात तांकां तूं दी तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा सर वायटाचेर जैत व्हरूंक काळोखाचेर जैत व्हरूंक धैर्य दी बळ दी भलायकी दी शांती दी समाधान दी तुवें बसयलो तो प्रेरक आत्मा वय तो ध्यान रुपार तांकां दी पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां भोळ मेळटलें म्हणून तुजें उतार सांगता देखून ह्या घडये असलें भेरांत कावजें आखांत वय कितें ती आसा इल्ली आलसाय जाल्यार तांचे संपूर्ण खान उडय सुटसुडीत तूं कर उर्भेवन तूं तांकां कर आनी तुज्या व्हरत्या मोगान तूं तांकां भर त्या मोगान मेळिल्ल्या हर एकल्याक त्या सताक साक्ष दिवंक उजवाडाक साक्ष दिवंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद करपा तूं दी म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आतां आमी मागता आमेन दाविदाच्या पुताची वेळ मोजपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव दाविदाच्या पुताची वेळ मोजपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव कोण खुशी व्हरतात तुमी जेजूक वळखल्यात तुमी जेजूच्या एकवटांत आसात तुमची भुरगीं धरलें तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांनी त्या एकवटांत येजय म्हूण कोण खुशी व्हरतात कोणा खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात वय हानी तानी वय सगळ्यांनी हांगासर येवन जेजूक वळखा जाय ताच्या एकवटांत तांणी येजय म्हूण कोण खुशी व्हरतात उबे रावात वय कोणा खातीर ते मेदोळ मागोवन आसल्यात कोणा खातीर आतां मागोवंक खुशी व्हरतात तांकां हर एकल्याक वय जेजू एकवटीत दवरून दी वय ताचे तें सगळ्यांक आमकां वय एका मनाची एका अभिप्रायाची जावन एका कुटुंबाची दैवी कुटुंबाचे संदे जावन जिवंक बेगीनच देव तांकां फाव करून दी म्हणून आतां आमी मागोवंक वता सर्गींच्या बापा तुवें आपयल्या करीत तुवें खुशी वेल्ल्या करीत कोणाकच तुज्या पुताचे सशी येवंक जायना तुजें उतार सांगता बापा देखून गळाय खरी नाका बेगीनच या तुज्या भुरग्यांचे खालते मागणें तूं स्विकार कर कोणा पासो तें उबे रावल्यात कित्याक तें उबे रावल्यात तुका कळीत आसा देखून कोणें तुजे सशीन धांवोन येचें कोणें तुज्या एकवटांत रावूं जाय कोणें तुका विश्वासपणी तुजी सेवा करीत जाय कोणें तुका संपूर्ण वळखा जाय म्हणलें ह्या घडये ही सर भुरगीं तुका वय हात उबान तुका उलो मारून आसात बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताच्या पांयां तळा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा हर एकल्याक कोणाचो उडास खान आमी मागता ह्या घडये तांकां बेगीनच ह्या जाग्यार तुजें उतार आयकूंक तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सुमी म्हणून स्विकार करूंक आनी सदांच मरा पर्यंत ताच्या एकवटांत रावूंक बेगीनच तुजी कृपा आदार आशिर्वाद तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां जोड दी म्हणून बापा आमी मागता आनी गायता दाविदाच्या पुताची वेळ मोजपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव दाविदाच्या पुताची वेळ मोजपा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव कोणाची भुरगीं देवबिरांत नासतना देवाची वळख नासतना आज आडवाटेक गेल्यानंतर तांच्या खातीर तुमी उबे रावयेत वय आनी कोणाय तांच्या भुरग्यां खातीर मागोवंक सांगला जाल्यार तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत कोण ती भुरगीं आज देवबिरांत नासतना जेजूची वळख नासतना वय आज मागण्यांत पयस गेल्यान भावार्थांत पयस गेल्यान देवबिरांतींत पयस गेल्यान म्हणलें तुमकां तुमच्या मतींत कोणी आसा जाल्यार तुमची भुरगीं आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबादारांची तुमच्या भाव भयणींची या तुमच्या सैरेंद्याची कोणी आसा जाल्यार कोणी तुमकां सांगलां जाल्यार आमच्या भुरग्यां पासून मागा वय ती आज एडिक्ट जाल्यांत मोबायलाक आज त्या ड्रग्साक ती एडिक्ट जाल्यांत त्या संवसाराच्या इश्टागतीक ती एडिक्ट जाल्यांत वय खाना पिवनाक जेवणाक फॅशनाक ती एडिक्ट जाल्यांत मात न्हय तांकां देवबिरांत ना मागण्याची रूच ना ताका मागणी करूं नाका देवाचे उतर वाचूंक नाका ह्या हांगासर रितीर घेवंक नाका म्हणलें कोणी आसात तर भुरगीं त्या भुरग्यां खातीर आतां आमी प्रत्येक तरेन बापा उलो मारया वय बापा सर मनशाकूळ तुजें वय रचन जावन आसा तुज्या सारकेचें सुरपाचें ती जावन आसा वय हर एकल्यान तुका वळखा जाय हर एकल्यान तुका जाणा जाय हर एकल्यान वय तुजे तांव जिवीत जोडला म्हणून ह्या जीव जोडला म्हणून तुज्या पुता थंय जिवीत तांकां राखून आसा म्हणून मात्र तांची कितें उणेपण अस्कत आसा तें तांणी तुज्या उतरां म्हाका जाणा जावन वय सर तांची थंय वायट सांडून तुजे सरशें फाटीं येजय म्हणून तूं आशेताय बापा देखून ह्या भुरग्यां खातीर ही सगळीं उबे रावल्यांत आवय बापाय जावन दी सैरीन दैरीन जावन दी कोणा खातीर ती उबे रावल्यांत तुका कळीत आसा बापा त्या भुरग्यांक आसलेल्या त्यो वायट संवय आज ती येत्त घडये मन उडय आनी तांची संवसाराची इश्टगात तुटून वय तांकां तुजे सचिवांची वाट तूं दाखय मात न्हय कितें बरें आसा कितें तुका मानूं आता तेंच करूंक ह्या सर
या भुरग्यांक कोणा खातीर ती उबी रावल्या ती सर तुजी भुरगीं त्या सर भुरग्यांक वेगळीच वय तुजें उतार आयकुची ती थान बूक तांचें तें वाडोवन सोडोवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा तांकां वेगळीच येवंक तांकां वाट उक्ती कर म्हणून तुजे लागीं मी परतून मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. कोण भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसात आनी कोण आपल्या भुरग्यांक बरो जिनेस सांगाती ह्या सांगातीन मेळा जंय मागोन आसात ती उबी रावात. वय कोणा भुरग्यांचें देणें ना त्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर कोण राखून आसात मागोन आसात जायतो काळतावन वय देवाचें उतार आयकोन मागणें कन वय आज आनीकी चड आनी चड भावाडटान ती आनीकी राखून आसात तर उबे रावात. मात्र न्ही हांवें सांगलें तुमकां त्या देण्या खातीर मात्र न्ही आसतना आनी कोणाक देवान विसलोलो जिनेस सांगातीन तुमच्या भुरग्यां खातीर न्ही तुमी खुशी वेल्लो न्ही तुमच्या भुरग्यांनी खुशी वेल्ली पण देवान विसरलो जिनेस सांगाती ह्या जिनेस सांगातीन वय नाका आमकां अनभावार्थ्या सवय सहवास आमकां नाका जिनेच्या तुमच्या त्या जुवांक अनभावार्थ्या सवय तुमी खान मारी नाकात म्हणून देवाचें उतार सांगता. देखून आज बऱ्या मनान आमी मागया आमच्या भुरग्यां खातीर हेरांच्या भुरग्यां खातीर ह्या तुमकां कोणाय विशयान कळलां जाल्यार वय ती आज अनभावार्थ्या सांगता तेंची इश्टगात जोडून आसा तुमकां कळलां तर तांचे खातीर उबे रावात. ती वय आजत ती इश्टगात मोडात जय आजत तांणी जेजू तें फाटी जय आजच उजवाडाची भुरगीं तांणी जय म्हणून कोण खुशी व्हरतात तुमच्या भुरग्यां खातीर या तुमच्या सैऱ्यांदारांच्या भुरग्यां खातीर या कोणाचे तुमच्या इश्टिणीच्या भुरग्यां खातीर या कोणा विशयान तुमकां कळीत आसा तांणी तुमकां सांगूं ना जाल्यार वय आज बऱ्या मनान आमी उबे रावया आनी त्या भुरग्यांक फाटीं जेजूच्या हातांत घालूंक वय ताच्या जेजूच्या पांयां तळा हाडूंक बापाक आमी उलो मारया. वय बापा ही सर भुरगीं तुवें हर एकल्याक वय तुका वळख घाल्ल्यांक तुका सत मानतल्यांक तुजो मोग करतल्यांक जिनेस सांगातीन जावन तुवें बसयलाय. देखून तुवें विसरलो जिनेस सांगातीन ह्या भुरग्यांक संवसारांत वय तुका वळखनातल्या तांकां वेगळीच तांकां तुका वळख कशें कर आनी वेगळीच तुका वळखून वय तुज्या एकवटांत येवंक कर तुजी कृपा जोडूंक आनी उजवाडाचें जिवीत जिवंक तूं तांकां फावो कर समया. जावं परत तीं सुकोन गेल्या वय असल्या 99 तांकां शेळयांक सोडून चुकून गेले एकल्याक तूं सोदून येता तुजे उतार सांगता. देखून तुजे तोंड पयस गेल्ल्याक अनभावात त्यांचा सहवासांत ह्या इश्टागतींत आसल्या ह्या सर तुज्या भुरग्यांक वेगळीच तांकां त्या काळोखांत फाटीं हाड ह्या उजवाडाक आनी त्या काळोखांत कितें बरें वायट जावचें आसा घडोवचें आसा तें तूं तांकां पयलींच कळीत कर. त्या वरी वेगळीच भिरांत घेवन वेगळीच तुजे सशी फाटीं येवंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या हिंडांत तांणी शाश्वीत आनी सुरक्षीत जावन आसच्या खातीर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां सर्वांक तूं फाटीं हाड म्हणून बापा आमी मागता आनी गायता. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. प्रत्येक तरान तुमी जाणात 2015-20 हांगासर देवाचें उतर परगट जावन आसा. वय हजारांनी लोक हांगा येवन देवाचें उतर आयकोन गेला पण गेल्ले आनी फाटीं येजय म्हण कोणाक वय आज तांचे खातीर मागा जाय म्हण मोन जालां ती उबी रावात. कित्याक देवाचें उतर तांकां ह्या जाग्यार प्राप्त जाल्लें जेजूची वळख तांकां ह्या जाग्यार लाभल्ली. मात न्ही खरी सता मिसर गूट तांकां हांगासर उगड्याप जाल्ले. जावं पुरो ह्या संवसारांत त्या कोरोना वरवीं वय त्या सैतानान तांकां आडवाट दाखयल्या आनी तेंच पुरो म्हण ती घरा बसून ऑनलायनीर पळोवन आसात युट्यूबार पळोवन आसात पण ते पावाना म्हणून देवाचें उतर सांगाता मेळची सवय तुमी सांडून जो म्हणून परत वेगळी मात्र न्ही जायते पटी तुमी सांगाता मेळा जे म्हणून देवाचें उतर आमकां उत्तेजन दिता. देखून हांगा येवन देवाचें उतर आयकून देवाक वळख घालली जेजूक वळख घालली मात सत जाणा जाल्ली खंय सरी आसल्यार ताणें वेगळीच परत जेजूच्या पांयां ताळे येवंक जेजू तांकां वाट दाखोवन दे म्हणून बापाक उलो मारया. वय बापा चुकून गेल्या त्या सर शेळयांक तुका सांडून गेल्या त्या सर शेळयांक वय जावं पुरो कापाटी प्रवाद त्यांच्या हातान ती सांपडल्या नंतर तांकां वेगळीच तांकां वाट दाखय तुजे सशी येवची वाट तुका वळखोवची ती वाट तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक स्विकार करची ती वाट तुज्या उतरांक संपूर्ण तरान वय आयकोन सत जाणा जावची ती वाट वय तुज्या तोंड पयस सरिल्ल्यांक तुज्या पुता जेजू तोंड पयस सरिल्ल्या सर्वांक तूं वेगळीच ती वाट दाखोवन वय हांगा येवंक ह्या हिंडांत परत एक गवळी एक हिंड जावंक तूं तांकां पवित्र आत्म्या मुखांतर प्रेरण दिवन सत कितें म्हणलें कळीत कर वेगळीच तुज्या एकवटान तांकां हाड म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव.
दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव जर तर तुमच्या कुटुंबांनी एकवट ना तर या सोडदोड ना तर दुस्सोनेंगी या रागगी झगडेंगी लढाईगी या तुमच्या कुटुंबात कोणाचे वाईट सवय त्यावरवी कुटुंबांतलो संतोष नसताना समाधान नसताना तसे खंयची कुटुंबां आसात म्हणून तुमकां बघता जाल्यार ह्या घडये उबे रावा मात न्ही खंयच्या कुटुंबांनी तें मागणें उणें जालां वय टी व्ही या मोबायल या तशेंच बायली आडंबरां बायल्यो पार्ट्यो दाबाजो संभ्रम आचारान ताकाच चड आनी चड वेळ खर्च जाता तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार तसली तांकां आज देव तांच्या मतीं उजवाड दिवन म्हणून आमी मागया तसल्यो वायट सवयो तांकां आसात जाल्यार ह्या संवसाराच्या इश्टगातीन ती सांपडल्या नंतर मात्र न्ही तातूंत मात चड आनी चड ती वय वचूंक रावूंक आनी करूंक ती खुशी व्हरता जाल्यार ह्या घडये तांकां वय देव उजवाड दाखोवन दी तांच्या मतीं उजवाड दिवन दी त्या काळोखांतल्यान तांकां भायर काडून दी म्हणून मात्र न्ही तुमच्या कुटुंबांत हर एका कुटुंबांत हांगासर कोण आसात तांच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत मोग मैपा शांती समाधान एकवट आनी सोडदोड मात्र न्ही एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक हर एकल्याचें बरेंपण आशेवण वय हर एकल्याच्या बरेपणा खातीर वावर करूंक हर एकल्याक तें बरें मन देव दिवन दी म्हणून ह्या घडये आमी मागोवंक वेता वय बापा हर एक कुटुंब क्रिस्ती कुटुंब वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें तांकां सांगात हाडलाय ती जर तर आज भायर गेल्यांत ह्या संवसाराची जाल्यांत संवसाराच्या इश्टगातीन ती आसात तर तांकां बेगीनच त्या संवसाराच्या इश्टगातींतल्यान तूं तांकां सुटय सोम्या की त्या संवसाराची इश्टगात करचे म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हण तुमी ज्ञानांत घेवन तुजे उतार सांगता देखून तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर वय त्या कुटुंबांतल्यान कोण भायर गेल्यांत ह्या वायट सवयां वरवीं वायट इश्टगाती वरवीं वय कुटुंबाचो एकवट आनी तुटयला तसल्यांक बेगीनच वय सोम्या उजवाडाक तूं हाड कुटुंबांत तांकां एकवटीत कर कुटुंबाच्या सान्या सांगाता वय मागण्यांत तशेंच हर एका वावरांत मात न्ही तुजें उतार आयकोवच्यांत बरेपण आदारच्यांत आनी सगळें सांगाता मेळोन एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावचे खातीर सर कुटुंबांत असल्या हर एकल्याक वय तूं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एकवटीत दवर म्हूण तुजे लागीं मी परत मागता आनी गायता दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव हांगा कोण आसात काम करची या शिकची भुरगीं कोण काम करतात या शिकतात ती उबी रावात तुमच्या कामान तुमकां आनी चड आनी चड देवासादारण आशिर्वाद आमी मागोवंक वेता शिकची भुरगीं आसा जाल्यार वय देव तुमकां आनी ती बरी जन्माय दिवं दी म्हणून सत जाणां जावंक मात्र न्ही नितीन जियोंक देवाच्या मोगांत आसूंक वय देव तुमकां कृपा दिवं दी म्हणून कोण ती काम करनासात या ऑनलायनीर जावन दी घरांत या रावन या ऑफिसाक वचून जावन दी या खंयचेंय काम कोण करनासात दिसपडट्या ग्रासा खातीर ती उबे रावात तुमच्या कामांत देवाचो सांगात तुमकां ताणें दिवच्या खातीर तुमच्या हर एक कामांत ताणें सफळ करच्या खातीर तुमी केल्ल्या कामाचो प्रतिफळ तुमकां वय तुमकां मेळच्या खातीर कित्याक देवाचें उतर सांगता जो मनीस सरस्परा भियेता ताच्या वाटान चलता तो भागी तुमच्या हातांच्या वावराचें फळ तुमकां खावंक मेळटलें म्हणून येदोळ पर्यंत तें कोणाक तांच्या वावराचें फळ खावंक मेळूंक ना आज ते उबे रावात आज तुमच्या वावराचें फळ तुमकांच खावंक मेळटलें कित्याक तुमी खऱ्या निजा देवाक जेजू तें वळखलां देखून तुमच्या हर एका कामाचेर देव आशिर्वाद घालतलो पळया तुमची हर एक कामां सफळ जातलीं मात न्ही तुमची हर एक कामां करून तुमकां सलीस जातलें कांयच तुमकां कश्ट म्हूण भोगचें नात कित्याक पवित्र आत्मोचो तुमकां बळ दितलो धैर्य दितलो जानवाय दितलो उर्बा उमेद गिन्यान दितलो मात न्ही तुमच्या हातापांयाक बळ दिवन तुमचें हर एक काम करूंक वय तुमकां सांगात दितलो ह्या घडये बापा उबे रावल्या सर या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुवें तांकां दिल्लीं ती कामां तूं वय करूंक तांकां तुजी जानवाय दी कृपा दी सांगात दी आदार दी बळ दी भलायकी दी मात्र न्ही तांच्या हर एका कामांत तांकां तृप्ती दी बापा तांणी केल्लें काम तांकां मात्र न्ही कोणा खातीर तीं काम करता तांकांय ती तृप्ती लाभूं दी त्या वरवीं तांणी केल्ल्या कामाचो प्रतिफळ जावन वय ती कितें आशेतात कश्ट काण वावंट काण वय तांणी केल्ल्या कामाक प्रतिफळ जावन तांकां बरो फुडार तांच्या भुरग्या बाळांक बरो फुडार मात तांच्या वावराचो फळ जावन तांच्या हर एका गरजांत तांच्या कामा वरवीं तांच्यो गरजो तांणी केल्ल्या त्या कामा वरवीं तूं तांकां लाभाशे कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर आमच्या भाव भयणां खातीर तुजो आदर आनी आशिर्वाद आमी मागता आमेन दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव
आतां कोण विविध तरातरेच्या पिडेन वळवळटात तूं उबे रावात. हांगासर कोण आसात जावं परत ती ल्हानशी पिडा पूण साबार काळटावन ती पिडा तुका दोसता जाल्यार तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या भायल्या विश्व्यांची पिडा, ह्या कुडीच्या भितरल्या विश्व्यांची पिडा, खंयची ती पिडा तुका दोसता, खंयच्या पिडे खातीर तूं ते वकात घेवन आसाय. साबार थेंबतावन आज त्या वखदाचेर देव आशिर्वाद घालून दिवन मागता. ती पिडा येदोळ गुण जायनातली आजत तुमी आयकलें. तुमचो संबंध सरको करा देवा कडेन, तुमचो संबंध सरको करा एकामेका लागीं आनी तुमचे सर घाय गुण जातले म्हणटा. मात न्ही तुमी फर्ज जळटल्यात, तुमचो उजवाड तुमच्या मुखल्यान वेतलो, तुमचे नितीवंत पवन तुमच्या मुखल्यान वेतले आनी देवाची महिमा तुमचेर दिसून येतले म्हणून देवाचे उतार सांगता. देखून कोण हांगासर उबी आसात तुमच्या तकलेच्या माथ्यांत हांव कसली पिडा तुमकां दोसता तुमी जाणात देवी जाणा. ज्या पिडे खातीर जे वखद तुमी घेवन आसात त्या सर वखदांचेर ह्या घडये देव ताचे आशिर्वाद घालूंक येता आनी त्याच वखदा वरी वेगळीच सर तुमची पिडा तो गुण करूंक येता. मात न्ही तुमी एक दीस ही पिडा गुण जावन जेजूक हरसूंक ना वाडूंक वय कसो तो कोटकार 10 जाणां पैकी वय एकलो फाटी आयलो आनी ताजो उपकार बावूंक लागलो. 10 जाणी नितळ जाल्ले पूण एकलो मात्र फाटी उपकार बावडूंक आयलो. पूण हांगा आसले तुमी हर एकले गुण जाल्ल्या वेळार सगळे तुमी फाटी येतल्यात देवाचो उपकार बावडूंक वय. मात न्ही ताणें केल्ली महान कृत्यां हेरांक सांगूंक देव तुमकां फावो करतलो. सर्गींच्या बापा वैजांच्या वैजा रायांच्या राया धन्याच्या धन्या खऱ्या देवा निजा देवा एका देवा शिक्षका मेस्त्री तूं वय तुका सगळें कळीत आसा. वय आमच्या पातका वरी खंयची पिडा आयल्या तर ह्या सगळी आमची पातकां बगसून आमची पिडा गुण कर. ह्या आमच्या वय भावार्था खातीर आमचो भावार्थ घट करच्या खातीर पिडा आयल्या तर वय भावार्थान आमी आज तुका उलो मारता. न्ही वखदा वरी आल्या पाल्या वरवीं तुजें उतार धाडून ह्या सर तुज्या भुरग्यांची पिडा तूं गुण कर. वय ह्या तुजें उतार धाडून तुवें कितल्या जाणांक वय गुण केलाय. सत मानलेल्यांक तांच्या भावार्थान तुका उलो मारतल्यांक तुवें गुण केलाय. तरी ह्या भुरग्यांची तरेची सर पिडा भायल्या विश्व्यांची भितरल्या विश्व्यांची खंयची ती पिडा म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. वय ह्या घडये तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान तांकां धुवन काड. ताच्या घाया वरवीं ह्या सर तुज्या भुरग्यांची घाय तूं गुण कर. मारणे पवित्र आत्म्याची सकत तांची देवाशे कर. तांचे ते असले असकत काय उणें पण संपूर्ण तरान तूं हुमटून काड आनी बऱ्या भलायकेंत ह्या घडयेंत ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं दवर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. दाविदाच्या पुताचे वीर मोठा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. दाविदाच्या पुताचे वीर मोठा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. आतां तुमच्या पिडे खातीर न्ही तुमकां कोणें सांगलां कोणा खातीर मागज म्हण त्या पिडेस्तां खातीर आनी प्रत्येक तर आमच्या दैवी कुटुंबांत असल्या भावा भयण्यां खातीर आमच्या बाय रोजी खातीर त्या भावा वय भुरग्या जोशवा खातीर आनी आमच्या बाबा प्रेमा खातीर आमी मागया. त्या आमच्या अनेका भयणीच्या वय पॅट्स म्हणल्या भयणीच्या पुता खातीर नल्सना खातीर आमी मागया. क्लारा भयणीच्या घोवा खातीर फ्रांसिसा खातीर आमी मागया. आमच्या लेनी बाया खातीर मागया. आमी हांगा येवन सभार काळतो देवाचें उतार आयकून आज कोण पिडेस जावन घरांत आसात वय आस्पत्रेंत आसात तांचे खातीर तुमकां कोणाची वळख आसा वय आज कोण पिडेंत कश्ट जातात म्हणल्यार तुमकां कोणें तरी सांगलां तर तांचे खातीर तुमी उबे रावा. खंडीत जावन एका मनाची जावन आमी मागतना एक अभिप्राय दोन आमी मागतना वय खंय सजीवच्या नांवान सांगाता मेळून आमी मागतना कितें आमी सांग बांदता तें सर्गींच्या राजान तें बांदून आसतलें म्हणून देवाचें उतार सांगता. देखून आमी ह्या घडये कोणाचो उगडास खान मागता त्या सर्वांचेर देवाची कृपा वळोवन येवं दी. ताची काकळू तांकां लाभोवन दी. तांची सर पिडा घुवन जावं दी. मात नव्या जिविताची वाट तांकां उक्ती जावं दी. आनी बेगीन तांणी हांगा येवंक आनी जेजूक साक्ष दिवंक वय आमच्या मागण्याचो प्रतिफळ जावन तांकां ती बरी भलायकी लाभल्या म्हणून तांणी सत मानून वय तांचो भावार्थ उसारून तांकां देव बेगीन ती वाट उक्ती करून दिवन मागया. वय बापा ह्या सर भुरग्यांचे चिंतना तुका कळीत आसा कोणा खातीर ती उबे रावल्यांत खंयच्या भावा खातीर भयणी खातीर खंयच्या पिडेस्ता खातीर कोण आस्पत्रेंत आसात घरांत वळवळोन आसात उतार प्रयत्न आसात ह्या मरणाच्या तनेर आसात ह्या डाक्टरांनी आशा सोडल्या जायना म्हळ्यार कोणा खातीर ती उबी आसात म्हणल्यार तुका कळीत आसा बाबा. तुका साध्य म्हणल्यार कितेंच ना. अस्तित्वाक नातल्या अस्तित्वाक हाडसो देव तो वय वय हर एक पिडा संपूर्ण तरान गुण करसो देव तो असाध्य म्हणल्यार कितेंच तुका सगळें तुका साध्य म्हणून आमी सत मानता. देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या घाया मारिपात ह्या भुरग्यांचे कोणा खातीर ती उबे रावल्या त्या सर पिडाचे सर पिडा तांचे घाय तूं गुण कर. मात न्ही सर तांचे तें असलें भेंपरांत खावजीन तूं हुमटून काड. तांकां परत तांच्या कुडीक मती काल जगात्म्याक तूं भोळ दी आनी भलायकी कुडीची मात्र न्ही जिवाची आनी आत्म्याची बरी भलायकी दिवन तांकां तुज्या एकवटान तूं हाड म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. दाविदाच्या पुताचे वीर मोठा जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव.
दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राय म्हज्या गरजान पाव ह्या घडी आमी मागोंक वेता तुमी करच्या ख्रिस्तीचेर तुमी पोसल्या सर मनजातीचेर तुमी खंयच्या खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर तुमी बिडार करच्या घरांचेर ह्या तुमच्या नांवार आसलेल्या त्या जाग्याचेर ह्या तुमी करच्या त्या बिझनेसाचेर आमी आशिर्वाद मागोंक वेता कोणाक उबे रावंक खुशी आसा उबे रावा त्या घरांचेर जाग्याचेर तुमच्या ख्रिस्तीचेर तुमच्या पोसल्या मनजातींचेर मात न्ही खंयच्या खाणाचेर तशेंच तुमी करच्या बिझनेसाचेर खंयसर देवान आज तुमकां ताजो आदार दिजे आशिर्वाद दिजे म्हूण बगता उबे रावात वय संपूर्ण तरेन तुमी घरा मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक आपल्या देवदूतांक तो उबें करून दी कसलेंच वायट तुमचें सशें येनाशें तो तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी वय जॉबा भोंवतणी घाल्ली ती वय त्याच प्रमाणे उज्याची वय तुमच्या घरा भोंवतणी देव घालून दी खंयचोच खाळोक तुमचें सशें येनाशें वय खंयचोच दुस्मान तुका लागीं येनाशें खंयचोच वयर तुमचेर वय दाड घालिनाशें कोणाचो कितची मसो तुमकां कांयच वायट करिनाशें ह्या घडये देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून संपूर्ण तरान आपल्या देवदूतांक तो धाडन तुमची राखण करून दी तुमच्या वय पांयांक बळ दिवन खंयचोच आपाय जायनाशें तुमचे पांय आपल्या हातांनी उखलून दवरून फातराक तुमचे पांय आदाळनाशें ते तुमकां सर विघ्नांतावन अवघडांतावन सर तरेच्या अनवारांतावन पिडे शिडेतावन दुस्मानांतावन मात न्ही सैतांच्या कुतांत्र्यांतावन सर ताळण्यांतावन वडण्यांतावन ह्या नश्ट्यांतावन दुश्ट्यांतावन दुस्मानांतावन तुमकां सर्वांक देव राखून सांबाळ व्हरून दी आनी तुमच्या सर जाग्याचेर तुमच्या घराचेर खाणाचेर जेवणाचेर पिवच्या उदकाचेर पोसलेल्या सर मनजातीचेर आनी केल्ल्या सर ख्रिस्तीचेर देव तुमच्या सदांय करच्या हर एका कामाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागता ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राय म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राय म्हज्या गरजान पाव हर एका म्हयन्यान जावची ती वस्तेरी तर या फुडां हर एका वस्तेरी तरेंत जायत्यांनी भाग घेवच्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता वय देव तांकां प्रेरण दिवन दी उतरांची थान बूक तांचे थंय वाडोवन दी आनी सडोवन दी वय देवाचें उतर आयकूंक पयस पयस तावन लोक ह्या जाग्यार येवंक देव तांकां वाट उक्ती करून दी म्हणून मागोंक आमी वेता कोणाक खुशी आसा ह्या इराद्या खातीर त्या सवा खातीर मागों उबे रावात वय कित्याक देवाचें उतर सांगता येतले दीस पडटलो दुखळ न्ही खाणाक ह्या जेवणाक पण देवाचें उतर आयकूंक वय खंयतावन अस्तम तेतावन उत्तर येतावन अस्तम ते पर्यंत येतलो म्हणून लोक उत्तर येतावन आणखी दक्षिणे पर्यंत येतलो म्हणून लोक लोकोन येतलो सोदून येतलो दर्याच्या एका तडीतावन आनी एका तडी पर्यंत सोदून येतलो देवाच्या उतरा खातीर तो सोदतलो म्हणून देवाचें उतर सांगता वो काळ बेगीन येवन दी ह्या जाग्यार उतर सोदून येवन दी लोक हर एका वस्तेर येतेनंत जायत्या भावा भयण्यांक हांगा देवाचें उतर आयकोनचे ते भाग बेगीन देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया वय बापा पिकावळ तेश्ट आसा पूण वय वावराडी थोडेच म्हण तुजे उतार सांगता पण हांगासर वावराडी आसात बापा तुवें विंचून काडलेले वावराडी जायते आसात जायत्यांक तुज्या उतरांची थान भूक तांचे थंय घाल ह्याच घडये ह्याच जाग्यार तांकां तांची थान भूक तामता भक्ता म्हण तांकां दाखोवन दी पयसल्या गांवांत तावन हांगासर बेगीन येवंक आनी ह्या जाग्यार तांणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगाता मेळोंक आनी तुजें उतार आयकून तें जिवीत जडोवंक हजारांच्या हजार लोकांक ह्याच घडये तांच्या मती उजवाड दी प्रेरण दी सोमिया आनी तांकां हांगा येवची ती वाट तूं तांकां उक्ती कर म्हणून आनी ह्या जाग्यार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हजारांच्या हजारांक तूं बेगीन सांगासर एकवटीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राय म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता मुझे बेर मोत पाव जेजू म्हज्या राय म्हज्या गरजान पाव आतां कोण आर्थीक परिस्थितींत कश्टातात काडिल्लें रीण फारीक करूंक जायना ह्या काडिल्लें लोन आसा दिसपडटो ग्रास सोडूंक कश्ट आसात ह्या तुमच्यो खासगी इरादे कितें आसात तुमची खासगी मागणी कितें आसा त्या खातीर तुमी उबे रावयात कितें तुजी गरज तुका कळीत आसा खंयच्या गरजे खातीर तूं मागता म्हणलें तुका कळीत आसा जावं बरो विजा खातीर राखून आसाय गी या बरें कामा खातीर राखून आसाय गी या कितें तूं जायतो काळ तो मागोवन आसा तें आनी मेळोना म्हणलें तुजी चिंता पसागी तुमच्या खासगी इराद्या खातीर आतां तुमी उबे रावयात आनी खंयचेंय तुमचें तेसांव आसा जाल्यार तें घेवन तुमी उबे रावयात ह्या घडये त्या तेसांवा खातीर आमी मागोंक वेता वय सोम्या ह्या स तेसांवांचेर ह्या सर इराद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सोम्या
वय कोण कितें आशेता म्हणलें तुका कळीत आसा, कोणा खातीर कितें मागता म्हणलें कळीत आसा, आनी कोणाक कितें गरज आसा म्हणलें तुका कळीत आसा. बापा तुजी खुशी जावं, तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर हीं भुरगीं कितें मागतात त्या वरवीं आज ह्या संवसारांत तुजी वळख हजारांच्या न्ही लाखां लाखांच्या करोडांच्या करोडांक बेगीन जावं दी. बापा तुजें उतार सगळ्या संवसाराक परगट जावन हर एकल्यानी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सुमी सोडवून धाडून वळखात जाय, ताज्या पांयां तळांत येत जाय, ताज्या तोंडांनी जिवीत जोडी जाय. काळोखांत आसल्यान तो काळोख सांडून उजवाडाक येवन उजवाडाच्या कामांक तांणी वय साक्ष जायचे. देखून ह्या भाव भयणीच्यो सर गरजो तुका कळीत आसात, त्या सर गरजांचेर तांच्या सर त्या सवांचेर तुजो आशिर्वाद घालन आनी की चड आनी चड आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास तुजे थंय, तुज्या पुता जेजूत थंय, तुज्या उतरां वरवीं आनी की चड आनी चड ती तान भूक आमचे थंय वाडे आनी सडय. ह्या वरवीं तुका महिमा दिवंक तूं आमकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर्वांच्या सर गरजां खातीर आमी तुका उलो मारता आनी गायता. दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोतपा, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव. दाविदाच्या पुता म्हजी बेर मोतपा, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांक पाव. ह्या घडी आमी सगळें दिंबी घालया आनी नामान करया बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएका देवाक आनी ताजो आशिर्वाद आमी मागया. नमन तुका बापा, नमन तुका पुता, नमन तुका पवित्र आत्म्या सस्नाच्या सस्ना. नमन तुका बापा, नमन तुका पुता, नमन तुका पवित्र आत्म्या सस्नाच्या सस्ना. नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा, नमस्कार महिमा. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमची सवे आसो. सरपद वेदादे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असले हर एकल्याचेर, कोणाचो उडास कान आमी मागलें तांचेर, तशें सांगा सेवा दितल्या सत सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका उस्वाडायला, उस्वाडायला, संसाराचो उस्वाडायला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवंता जेजू आयला. हालेलुया, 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 हालेलुया.